आमी आज आमकां एक 3:45 सुमार कॉल येयले कुडचडे फायर स्टेशनार आनी आमी रोखडेच आमी गाडी घेवन गेले. थंय पळयलें जाल्यार अवकाळी पावसाक लागून आनी वारें वादळ येयलें आनी थंय भरपूर झाडां पडलीं. वाटेन वाटभर सगळीं झाडां पडलेलीं आशिल्लीं सगळीं ऑन रोड. सगळो रोड ब्लॉक आशिल्लो. फाटल्यान सगळें ट्राफीक जाम आशिल्लें. आमच्या फुडें फुडेंय ट्राफीक जाम आशिल्लें. तितूंतल्यान आमी वाट काडीत गेले स्पॉटार आनी आमी सुरवात केली. जवळ जवळ 10 ते 15 झाडां मिनिमम, हय, 12-15 झाडां सगळीं पडलेलीं आशिल्लीं वाटेर. कांय एक शॉपाचेर पडलेलीं आशिल्लीं, जंबो ट्री. एका पंप हावजाचेर एक माड पडिल्लो आशिल्लो आनी एका घराचेर माड पडिल्लो आशिल्लो. तशेंच मानगाळ गेट जी नेत्रावळी टू काणकोण रस्ते आसा, ती मानगाळ गेटी मेरेन सगळो रोड ब्लॉक आशिल्लो. तो टोटल रोड आमी क्लियर केलो आनी सगळी ट्राफीक जाम जी आशिल्ली ती आमी सुरळीतपणे चालू केली. हे खंयचे एरिये जाले चड? हें स्टार्टींग फ्रॉम विचुंद्रे रबर प्लांटेशन जें आसा तेच्या आयल्यान सुरू जालें. तें जवळ जवळ नेत्रावळी बाजार तितले म्हणल्यार ते सगळे झाडां सगळे पडिल्ले आशिल्ले. नेत्रावळी पंचायत एरियांक जाले? पंचायत एरिये, टोटल पंचायत एरिये जाल्ले ते. आनी मेजर लॉसीस म्हळ्यार खंय घराचेर अशें मेजर कितें? लॉसीस म्हणल्यार एक पंप हावजाची, तेजी खूब लॉस जाल्ली आसा. एक सादारण एक 20 एक हजार रुपया लॉस जाले. टोटल पंप हावज डेमोलिश जावन तेगी पायपलायन बी डॅमेज जाल्ली आसा.